नमस्कार. राष्ट्र टीव्हीच्या कोकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक येवकार. आयची पहिली आणि म्हत्वाची न्यूज आसा ती म्हळ्यार मडगांवच्यान आयिल्ली. आता आमी पळयता की गोंयान फाटले कांय दीस एकार एक आंदोलनां सुरूच आसात. एक सोंपता थंय आसा आनी दुसरें आंदोलन सुरू जावपाक लागला. तें सोंपता थंय आसा, तिसरें सुरू जावपाक लागला. ह्या सगळ्याचेर खंय तरी सरकार आनी लोक हांच्या मदीं खंय ताळमेळ मेळना हाचेर आतां प्रस्नचिन्ह उप्रासला. सो ह्या विशयाचेर उलयतना बीजेपीचे जे गोंयचे अध्यक्ष आसात दामू नायक तांच्यांनी म्हणला की जे प्रकल्प लोकांक नाका ते प्रकल्प सरकार हाडचो ना आनी ताच्या विशीं ताणें मुख्यमंत्र्या कडेन उलोवप केला. सध्या एक विशय सुरू आसा आनी जें आंदोलन सुरू आसा तें म्हटल्यार मिराबागचें. आमी फाटल्या कांय दिसा सावन हें आंदोलन थंय सुरू आसा आनी आंदोलक दर दिसा आंदोलनाक बसल्यात की मिराबाग येवपी WRDचो बंदारो थंय नाका म्हूण. सो ह्या विशयाचेर दामू म्हणटा की आपूण मुख्यमंत्र्या कडेन उलोवप केला आनी योग्य वेळार सरकार योग्य तो निर्णय घेतले अशा पद्दतीचें वक्तव्य बीजेपीचे प्रदेश अध्यक्ष दामू नायक हाणें केला. तांचे पॉलिटिकल घडामोडी ते तांकांच खबर आसा. भारतीय जनता पार्टीच्या भितर आमी ऑपोजीट सायडीन कितें चलता ताजे व्हडलेशें आमी पळयना. आमी आमचें संघटन आसा ताजेरूच चड गोंयांत सगळी कडेन जाता हे चालू आसा, प्रोटेस्ट चालू आसा. तेंचेर तुमी कितें फरक पडपाक शकता इलेक्शनाक? लोकांक समजा जी गजाल नाका जाल्यार ती गजाल भारतीय जनता पार्टी तांचेर मुद्दामून लादचें ना. कारण शेवटी हो विकासी करता तो कोणा खातीर करता? लोकांकच खातीर करता. पण लोकांकच जर नाका जाल्यार मागीर ताजेर क्वेश्चन मार्क येता. एकल्याचो विचार आसता की हें हांगा अमूक गजाल बरी जावची आनी उलटे अदर सायडीन जर तांकां जर समजा दिसता की तातूंत भितर जर बाकीच्यो सगळ्यो गजाली जर येतात आनी ताचो त्रास जर जाता जाल्यार त्यो जावची न्ही. मिराबाग आता 15-20 दीस झाले ते बेचेर प्रोटेस्टाक बसल्या, पण तुम्ही आमचे कोण 19 दीस बसल्या तांकां कोण हेय करना आनी WRD मिनिस्टर सांगता ते तितले इम्पॉर्टंट ना, तितले व्हडले कांय ना म्हणटा भितर. सो 400 करोड म्हणटकूच लोकांक विचार नासतना हो प्रोजेक्ट जाता जाल्यार मातशें खंय तरी हे न्ही. आनी तुमचे लोक अजून ते पावूंक ना. मुख्यमंत्र्याक ह्या संदर्भाची कल्पना आसा आनी ताका योग्य ताचें डिसिजन घे म्हणून आमी सांगिल्लें आसा. तातूंत भितर लक्ष घालता. हाच्या उपरांत दुसरी म्हत्वाची न्यूज ती म्हटल्यार सावय वेरें फोंड्या वाठारांतल्यान येता. आमी पळयलें की गोंयान रेंव काडपाचेर बंदी आसा, तरी फोंड्या वाठारांत सावय वेरेंच्या न्हंयसर थंयच्यान एक पंप बसोवन रेंव काडपाक रातभर सुरू आसता आनी थंय होडयो येवन रातभर ती रेंव काडपाक सुरू आसता आनी हे पुराय बेकायदेशीर. ही गजाल आतां लोकांनी पुलिसांच्या आनी प्रशासनाच्या नजरेक हाडून दिल्या. आता ह्या सगळ्या गजाली वयल्यान आमी जर पळयत जाल्यार गोंयान रेंव काडपाचेर बंदी आसा, तरी ह्यो होडयो थंय पावतात कश्यो ही एक मोठी गजाल. जेन्ना आमी पळयलें की जनता दरबार आनी सरकार तुमच्या दारी जो कार्यावळ जातालो तेन्ना मुख्यमंत्री फोंड्या गेलो तेन्नाय हो विशय खंय तरी आयिल्लो. सो बेकायदेशीर गजाली ह्यो फोंड्या वाठारांत सर्रासपणान सुरू आसात आनी त्यो रातच्या वेळार ह्यो चलतात. आतां तुमी पळोवपाक शकता की कशा पद्दतीन होडयो थंय रेंव काडटात रातच्या वेळार. आता हे पुलिसांक आनी प्रशासनाक दिसना काय कितें, काय हातूंतल्यान कोणाक हापते वयतात हाचोय एक प्रस्नचिन्ह हाचेर निर्माण जाता. लोकांचें आनी थळाव्यांचें म्हणणें आसा की हे जे रेंव काडटात ते फक्त हातीन मॅन्युअली जे काडटात पारंपारीक पद्दतीन तशा पद्दतीन न्ही, जाल्यार हय खंय तरी पंपाचो वापर करून मोठ्या प्रमाणान रेंव काडपाचें काम सुरू आसा. आनी थंय कितल्यो होडयो तुमी आतांच पळोवपाक शकतात स्क्रिनीर की कितल्यो होडयो थंय रेंव काडटना दिश्टी पडटात. सो लोकांची मागणी आसा की हाचेर कडक कारवाय जावपाक जाय आनी ह्यो ज्यो होडयो रातच्यो रेंव काडटात त्यो बंद जावपाक जाय. जे लोक सगळे पळयता ते सावय वेऱ्या मदल्या वाड्यार आसा आनी ह्या ज्या स्पॉटार आमी उबे आसा ताका पेटेर म्हणटा. ओके, हो व्हिडिओ काडपाचें कारण अशें की हांगासर इल्लिगल सँड मायनिंग चालू आसा. ती सुद्दां एक्सट्रॅक्शन जे करता ते सक्शन पंप लावन करता. सो दॅट इज व्हेरी मच डेंजरस. ही तेंची एक्टिविटी म्हयनोभर पयलीं हांगासर आशिल्ली चालू, ती आमी बंद उडयल्ली. सगळे जे वाड्यावयले लोक आसा ते लोकल्स येवन हांगासर ती एक्टिविटी बंद उडयल्ली. आयज परत ते हांगासर येयल्ले आसा आनी सेम प्रोसिजरान हें करता. एट अ टायम
20 ते 25 होडी हांगासर सँड मायनिंग करता, दॅट टू रातच्या 2 बी. आनी आमी अशे सुद्दां प्रकार पळयले की हांगासर रातचे येवन ज्या टायमार ते हांगासर रावता, सोरो पिता, एकामेकांक कितें गाळी मारता, कितें करता आनी दीसभर तेंची हांगासर धुमशाणां आसता. दीसभर म्हणजे रातभर जितपर्यंत ते हांगासर आसता तितपर्यंत तेंची धुमशाणां चालू आसता. आतां ऑलरेडी भुरग्यांचे एग्जामी चालू आसा. हांगासर लोकॅलिटी जी रावता ती हार्डली हांगासरल्यान 50 ते 70 मिटर रावता. सो लोकॅलिटीन भुरगीं आसा, यंग भुरगीं आसा, कॉलेजीन शिकपी भुरगीं आसा, तांकां अभ्यास करता आसतना डिस्टर्बन्स जाता. दॅट इज द फर्स्ट थिंग. सेकंड थिंग, हें जें मायनिंग चालू आसा तें ऑलरेडी इल्लिगल. ओके. आनी तिसरी गोश्ट म्हणजे तेंची जी आतां मायनिंग चालू आसा ती तुमी पळयल्या आसतली व्हिडिओचेर. कॅप्टन ऑफ पोर्ट्साच्या जो लायटींग पोल आसा त्या पोस्टाच्या सकयल तेंची इल्लिगल मायनिंग चालू आसा. सो फाल्यां त्या पोस्टाक सुद्दां डॅमेज जावं शकता. आनी सगळ्यांत मेन म्हटल्यार आमी जो हेका ओपोज करून हांगासर जे आयज उबे रावल्ले आसा तेजें एकूच रिजन म्हटल्यार जर हेंची सक्शन पंपाच्या थ्रू जर एक्स्ट्रॅक्शन मायनिंग चालू उरली ती जाल्यार आमच्यो ज्यो सगळ्यो धोडो आसा त्यो धोडो ऑलरेडी कॉलेप्स जावन पडटल्यो. आनी उदक जें पावसान येता, हुंवार आमी जाका म्हणटा, ते हुंवार आमच्या लोकॅलिटी पर्यंत पावतले आनी दॅट वील बी व्हेरी मच डेंजरस. आमी ऑलरेडी पंचाक इन्फॉर्म केला. लास्ट टायम आमी पंचाक इन्फॉर्म केल्लें. सो आतां कितें फुडें एक्शन जाता ती पळोवया. पंचाक आमी सांगलेलें की तूं पुलिसेन कंप्लेंट दी, जावं कोण तें मरीन डिविजन कितें आसा पुलिसांचें तांकां कंप्लेंट दी. आमकां व्हडली लिगॅलिटी कांय खबर ना, आमी सर्वसाधारण लोक. सो गव्हर्मेंटान हो जर व्हिडिओ मिडियाच्या थ्रू आमी व्हरपाचें कारण इतकेंच की आमी जो कितें लिगल प्रोसिजर करपाक जाय तो करतलेच. बट गव्हर्मेंटान सो मोठो गव्हर्मेंटाच्यो ज्यो ऑथॉरिटीज ज्यो हेका लागून आसा त्यो आमकां आतां खबर ना. आमी वील फायंड आउट कोण ऑथॉरिटी आहा त्यो आनी तांकां आमी लेटर सुद्दां करतले. पण सो मोठो घेवन तेंच्यांनी हेजेर डिसिजन कितें तें घेवपाचें. आनी आमकां अशें दिसता की गव्हर्मेंटान हेच्या फुडें आमी परत हांगासर येवन हेंकां धांवडपाचें काम करपाक आमकां पडपाक जायना. सो दॅट इज वॉट वी रिक्वेस्ट टू द गव्हर्मेंट. आनी गव्हर्मेंटान हेजेर गव्हर्मेंट इन द सेन्स सगळ्यो ऑथॉरिटी येयल्यो. त्या ऑथॉरिटीक आमी रिक्वेस्ट करता की हें जो इशू चालू आसा हांगासर इल्लिगल सँड मायनिंगाचो तो बेगींतल्या बेगीन सोंपोवपाचो. आमकां हांगासर इल्लिगल मायनिंग कशीच नाका आनी सँड मायनिंग तर नाकाच नाका. ऑलरेडी तेजेर बॅन आसा तरी पूण हांगासर मायनिंग चालू आसा ती तर आमकां कशीच चलची ना. काल आमी हांगा जमलेले सगळी होडी आहली रेंव काडटाले म्हणून आमी जमले आनी पळयत जाल्यार भरपूर हांगा होडी रेंव काडटाले. ते सक्शन पंपान ते रेंव काडटाले. सो ती इल्लिगल आहा टोटली. ती एलावड करिना हरशी पूण ते भरपूर जाण हांगा काडटा. सो आमच्यो धोडो सुद्दां आमी पळोवपाक शकता फूल कोसळ्या, माड बीन ते सायडीन फूल कोसळ्या. सो आमी रेंव काडपाक दिवचे ना हांगा, म्हणल्यार फूल इल्लिगल आहा न्हू. सो आमी ते करपाक दिवचे ना. पावसान उदक भरता हांगा, पावसान उदक भरता हांगा फूल वयर सुद्दां पावता आमकां उदक. लागीं घरां आसा तुमची? घरां आसा? घरा लागींच आसा. पावसान तेंकता उदक. हय पावसान धडो मोडल्यार मोडल्या कारणान वयर सुद्दां धोडो मोडले जाल्यार उदक वयर पावतलें आमकां आनीक वयर पावतलें घरान वयर. तेका लागून तुमचो ओपोज आहा? हय हय. आमी पळयलें की TCPच्या सेक्शन 39A विरोधान कशें आंदोलन जालें आनी आरजेचो आमदार विरेश बोरकर आनी ताच्या उपरांत सांत आंद्रेचें जें आंदोलन आशिल्लें तें कशें गोंयभर पसरलें आनी गोंयचें आंदोलन जालें. ह्यो सगळ्यो गजाली आमी पळयल्यो. ह्या गजालींतल्यान जें घडलें जें म्हटल्यार की आझाद पयलीं TCPच्या कचेरेंत जें आंदोलन जालें ताच्या उपरांत खंय तरी तें आझाद मैदाना वयल्यान विश्वजीत राणे हांच्या घराच्या भायर आंदोलक पावले, रस्त्यार वचून बशिल्ले. सो विश्वजीत राणे हांच्या घरा भायर जे आंदोलक आशिल्ले त्या सगळ्यांचेर आतां पणजे पुलिसांनी FIR केला. तातूंत विरोधी पक्ष नेतो युरी आलेमाव, एल्टॉन, कार्लूस आनी आमदार जावं आनी जे बाकीचे स्वप्नेश शेर्लेकर जावं गोविंद शिरोडकर जे आनी फुडारी आशिल्ले, सोशल एक्टिविस्ट आशिल्ले तांची सगळ्यांची नांवां आसात FIRान. आनी ताच्याच बरोबर लागीं जे 1200 सुमार आंदोलक आशिल्ले, 1200 ते 1500 सुमार आंदोलक आशिल्ले तांची आदर्स म्हूण नांवां तातूंत घातल्या. सो सगळ्यांचेर पुलिसांनी खंय तरी आतां FIR केला आनी चवकशी जातली. दुसऱ्या वाटेन आमी पळयता की जे TCPत आंदोलन जाल्लें आनी ह्याच संबंदीत आज खंय तरी जे कांय थोडे एक्टिविस्ट आशिल्ले मोकेम्बो बी हांकां खंय तरी पुलिसांनी चवकशेक आपयल्ले, तांची आयज चवकशी जाली. आतां ही परतून FIR जाला. सो हाचेंय कितें जातलें? दुसऱ्या वाटेन आमी पळयता की जेन्ना आमदार विरेश बोरकरान हो प्रोटेस्ट आपलो जो उपासाचो प्रोटेस्ट आशिल्लो तो जेन्ना कॉल ऑफ केलो तेन्ना ताणें सांगलेलें की मुख्यमंत्र्या कडेन ताचेर उलोवप जाला आनी मुख्यमंत्र्यान जे FIR किंवा जे गुन्यांव नोंद जालात
ते फुडें व्हरचे ना आनी ताचेर जे कोण आंदोलक आशिल्ले तांचेर कारवाय जावची ना अशा पद्दतीचें आश्वासन खंय विरेशाक दिल्लें. सो ह्या आश्वासन दिल्या उपरांत सुद्दां आतां जर परतून FIR जाता जाल्यार कितें आनी कशें कितें हें पळोवपाचें पडटलें आनी कित्या खातीर हें जालां तोय प्रस्न आसा. हाच्या उपरांत आमी दुसरी खबर पळयता ती म्हटल्यार शिरगांव वाठारांतले. आतां शिरगांवच्या जात्रेक गेल्या वर्सा जो इन्सिडंट घडलो ताच्या उपरांत खंय तरी प्रशासन आनी जे देवळाची समिती आसा ती खंय तरी एक्टीव जाल्या आनी त्या समितीन आज तांची प्रशासन जे पुलीस आसात, मामलेदार आसात किंवा हेर संबंधीत प्रशासन आसा आनी देवळाची समिती आसा तांची आज बसका जाली. ह्या बसके उपरांत काय त्या बसकेन एक जे सुटावे आसात म्हटल्यार क्रावड कशें कंट्रोल करतले ताचेरूय चर्चा जाली. तातूंतल्यान एक गजाल मुखार आयली आनी जे समिती सांगता त्या प्रमाणे ह्या वर्सा खंय धोंड जे आसात तांकां एक देवळान वचपाक वेगळो प्रवेश आसतलो आनी जे हेर लोक थंय देवळान येतात, देवीच्या पांया पडपाक येतात, जे देवीचे भक्त आसतात तांकां एक वेगळ्या बाजून तांकां प्रवेश दिलो वयतलो. म्हणजे धोंड आनी लोक हे मिक्स जावचे न्ही आनी गर्दी वाडची न्ही. तशेंच तांच्यांनी जे धोंड रावलात तांकां एक आव्हान केलां की तांच्यांनी घरांतली जे फॅमिली तांच्या बरोबर येता ती कमीत कमी फॅमिली येवची आनी लोकांक खंय तरी थंय जे गर्दी थंय जाता ती गर्दी वाडोवची न्ही. कशी बरे भशेन करून घेवपाची म्हणजे पयलीं 2 मिटिंग्यो जाल्ल्यो. एक जाली कलेक्टर ऑफिसान आनी दुसरी जाली हांगासरूच आमच्या देवस्थानच्या भागान आनी तेचें नियोजन कशें करपाचें त्या संदर्भान एक चर्चा जाताली. आनी लास्ट मिटिंगेन जालें कितें की आमकां एडिशनल कलेक्टर तेंच्यानी सुचना कितें केली की हांगासर जात्रेचो लास्ट एक क्लोज लिंक म्हणजे धोंड. त्या धोंडाक एक आमी एप्रोच करपाचें, धोंडा कडेन आमी संपर्क सादपाचो आनी धोंडाक आपोवपाचें. आनी त्या निमतान काही नांवां आमी काडली म्हणजे कन्सल्टेशन विथ द कलेक्टर. तेंच्यांनी सांगलें हेंचे कडेन तुमी जास्त भासाभास करा म्हणजे धोंडा कडेन आनी तेंचेय विचार आयकून घ्या आनी आमची कितें हें नियोजन कशें भशेन जावपाचें तेतून ताचो धोंडाचो लायन शेअर आसूंक जाय. कित्याक अल्टिमेटली धोंडाची जात्रा म्हणटा आमी धोंड मॅक्झिमम धोंड आसता 60-70 हजारा वयर धोंड येता हांगासर आनी त्या मानान आजची मिटींग धोंडा खातीर खास आपयली. आनी आजचे मिटिंगेन आमचे देवस्थान कमिटी तशेंच महाजन हांच्यांनी आपले विचार मांडले. अधिकाऱ्यांनी काही सूचना केल्यो ती मार्गदर्शक तत्वानुसार जे फॅक्ट फायंडींग कमिटीन लास्ट स्टॅम्पेड जालें त्यानुसार फॅक्ट फायंडींग कमिटीन काही डायरेक्शनां दिल्ली, फायंडिंग्स केले आनी त्या खातीर जात्रा कशे भशेन योग्य तरेन करपाक जाय त्या अनुशंगान काही सूचना आमकां केल्यो की त्या भशेन हांगासर हें सगळें नियोजन जावपाक जाय आनी ती देवस्थान कमिटीन त्या भशेन पावलां उचललेलीं आसा, तयारी जाल्ली आहा. आनी धोंडा आजचे मिटिंगेन धोंडाक कांय सूचना केल्यो कित्याक झुंबड जावंक जायना. आमी क्यू सिस्टम करतल्यो. धोंड आनी बाकीचे पब्लीक आसा पळय न्हू तांकां एकूच रोल सोडचें ना. दोगांयक अलग अलग धरून जाले तेंची एंट्री वेगळी आसतली, फक्त एक्झीट आसा ती कॉमन आसतली. पूण जेन्ना धोंड भितर वयतले तेन्ना जनरल पब्लिकाक स्टॉप करतले आनी जेन्ना जनरल पब्लिकाक सोडटले तेन्ना धोंडाक स्टॉप करतले. अशे भशेन एक नियोजन आसा. त्याच बरोबर हांगासर कितें जातालें वतान ताटकळत रावचें पडटालें धोंडाक जात्रेच्या दिसा 7 दीस पय. त्या खातीर आमी कितें केलां की हांगासर जो देवस्थानचो प्राकार आसा न्ही सभोवतालचो जागा ती जवळ जवळ आनीक 1000 मिटरान वाडयल्ली आसा म्हणजे प्लॅनिंग लेवल केल्ली आसा. आनी ह्या जाग्यान जंय दुकानां लागतालीं ताका कंप्लीट प्रतिबंध केला आनी सरकारी यंत्रणेचें तशेंच म्हणणें आसा. हायकोर्टाच्या हेचे आमचे फॅक्ट फायंडींग कमिटीचे तशेंच हें आसा फायंडींग की हांगासर दुकानां खंयचीच लावपाक मेळची ना आनी आमी दुकानां लावपाक दिवची ना. त्या खातीर धोंडाक हांगासर येवन समजा गर्दी सुद्दां आसली जर न्हू तर आमी ते मांडो घातल्या कारणान मांडो घातलेले पेंडल आनी तितून तांकां सावळेन रावपाक मेळटलें. तेंचे काही प्रकारे आमी उदकाची वेवस्था आमी कमिटी करतले. मिटींग घेतला आमच्या बरोबर एडिशनल कलेक्टर श्री प्रवीण परब, मामलेदार शैलेंद्र देसाई, PI विजय राणे. सो ही आतां मिटींग जाली आसा. ऑलरेडी आमी 2 मिटींग्स घेतले. 7 जानेवारी घेतली, 31 जानेवारी फिल्ड इन्स्पेक्शन सुद्दां केल्लें आसा. सो आयची मिटींग घेतला ते एक आमी सेन्सिटायझेशन प्रोग्राम सगळ्या भुरग्यां खातीर, कारण थोडे मेजर्स आमी फ्रॉम एडमिनिस्ट्रेशन सायड ह्या वर्सा घेतला. सो ते तांकां कन्वे करपाक ही मिटींग आशिल्ली.
मेन म्हणजे जे मुवमेंट असतले सगळे भक्तांचे धोंडाचे मेन रिच्युअल जे तळी कडेन किंवा भुतगंडा कडेन थंय सगळे मुवमेंट आमी बऱ्या भशेन बॅच वायज सगळ्या लोकांक धाडटले कारण क्रावड जाल्यार परत तो रिस्क फॅक्टर येता बॅच वायज मुवमेंट करून ते सिस्टमॅटीक डिसिप्लिन्ड मॅनर आमी करपाक शकता सो ते आमी सगळे धोंडाक कन्वे केल्ले आसा आनी इवन एक्स्ट्रा आमी जे मेजर्स घेतले सगळे जे दोन रिच्युअल जावन जे तळी कडेन स्नान करून मागीर परत होमवंड सायडीन वतले तेंच्या खातीर सेपरेट होल्डिंग एरिया आसतली कारण सगळे मुवमेंट आमी इमिजिएट सगळ्यांक बरोबर धाडपाक शकता शिरगांवां आमी पळयलें की जात्रेचे गेल्या वर्साच्या स्टॅम्पेडा उपरांत खंय तरी प्रशासनाक जाग येयली आनी जी रस्त्या कुशीकची बांदकामां आशिल्ली ती थोडी एक दीस कारवाय करून ती उडयल्यात मोडल्यात पूण हाचेर जी देवस्थान समिती आसा ती सातीस वेद ना देवस्थान समिती म्हणटा की आनीकूय कांय कडेन हेर कडेन जी बांदकामां आसात किंवा ग्रिली आसात किंवा लोकांचे जे आडे आसात तांचेरूय कारवाय जावपाक जाय आनी ते आडे सुद्दां खंय तरी उडोवपाक जाय ते जेन्ना उडयतले तेन्नाच ताची खंय तरी आनीक स्पेस चड लोकां खातीर मेळटली आनी ते योग्य पद्दतीन ताचेर परतून कारवाय करून ते उडोवचे अशी समितीन मागणी केला आनी हे उडोवंक जर ना आनी कितें तरी जालें जाल्यार ताका प्रशासन जबाबदार आसतलें समिती जबाबदार ना अशा पद्दतीचेय तांच्यांनी जे प्रशासन आहा तांकां कळीत केला सो हाचेर आतां परतून कारवाय जातली काय ना हे पळोवपाचे तितलेंच थारतलें पूण समिती आसा तांच्यांनी सांगलां की हाचेर कारवाय जावपाक जाय आनी ती मोडून थंय स्पेस जो आसा रस्त्या कुशीक तो आनी वाडोवपाक जाय की जे सर्वे इन्स्पेक्शन केलें सर्वे केल्ली पळय न्हू PWD ते आमी तांकां विचारले हेचेर कित्याक जाणा जे आमकां अडचण जाताली न्हू गेली 5-7 वर्सां देवस्थान कमिटीनूय त्या बांदकामांक जे कितें देवस्थानच्या होमखाणा फुडें बांदकाम आहा बी होमखाणाचे कंपाउंडवर 5-7 वर्सां पयलीं पासून तेचेर ऑब्जेक्शन आसा पंचायतीनूय ठराव घेतलेले आसा ते डेमोलिश करचे म्हणून लास्टचेर डेमोलिशन ऑर्डरूय काडली तेचेर मोडचें म्हणून ते आनी हांगासर जेन्ना आमची देवस्थानची मिटींग जाली तेन्ना सरपंचान सांगलें ते मोडटले म्हणून मीन टायम कितें जालें की तेंच्यांनी जो बॉस आसा न्हू कन्स्ट्रक्शन करपी आसा न्हू तेणेन एपील केलें तेजेर डेमोलिशन ऑर्डर डायरेक्टर पंचायतीन आनी तेंच्यांनी डायरेक्टर पंचायतीन विदावट सायड इन्स्पेक्शन कांयच करिनासतना ताका एक्सपर्ट ऑर्डर दिली की ताका स्टे दिली त्या कन्स्ट्रक्शनाक म्हणटकूच ती वेकेट करून अशें दिसता अशें पंचायत म्हणटा म्हणटकूच एक्चुअली कितें आहा ते कंपाउंड वॉल एक्चुअली फर्स्ट ऑब्स्ट्रक्शन टू द पब्लीक जे धोंड आसा तांकां कित्याक तेच्या पयल्या वर्सांनी थंयसर एक बायल चिड्डून मेल्ली आसा आनी तो संदर्भ आमचे जनरल बॉडीन नामने मिटिंगेनूय येयल्लो आसा त्या पाड्डे कमिटीच्या वेळार ती अशी बायल मेल्ली आसा तेन्ना ते कंपाउंड वॉल काडचे म्हणून अनेक वेळार डिस्कशन जालें ती कंपाउंड वॉल काडपाचे वचून पूण सरकारान ही आमच्या PWDन ते कित्या खातीर खंयच्या आदाराचेर दवरले ते म्हणटा आमी डिमार्केट केल्ले आमच्या प्लानार दाखयला त्या प्रमाणे आमी केला म्हणटा पूण तेजेर आतां कितें आहा प्लानार दाखोवप आनी प्रॅक्टिकल आसा दिसता पळय न्हू ऑब्स्ट्रक्शन जनरल पब्लिकाक तेतून फरक आसा न्हू आनी आमच्या मतान ते कितें आहा ते काडपाक जाय आनी आजून ते खातीर आतां ADC कडेन आमी उलयले ADC कितें म्हणटा ते काडपाकूच जाय आतां तांकां तेंचे PWD वचून रिपोर्ट घे म्हटलां की जे कितें डायरेक्शन दिलें त्या प्रमाणे तुवें काडला काय कितें आनी त्या प्रमाणे मागीर फुडली कारवाय जातली म्हणटात पूण पंचायत आजुनूय ताका फोलो करता अशें दिसता पूण आतां सद्या आज कला अकादमीचो फावंडेशन दीस आनी ह्या दिसा निमतान कला अकादमीत कार्यावळी जाल्यो वेगवेगळ्यो कार्यावळी जाल्यो ह्या कार्यावळींच्या वेळार जे उक्तावण सुवाळ्याच्या वक्तार बाबू कवळेकर जे आतांचे कला अकादमीचे चेअरमॅन आसात तांच्यांनी वक्तव्य करतना म्हटलां की कला अकादमी म्हटल्यार एक ही उंच संस्था ही संस्था मेळप आनी हाचेर थंय चेअरमॅन म्हूण काम करपाक आपणाक संदी मेळप ही एक व्हडली गजाल म्हणटा तो आनी आतां कला अकादमीच्या सकयल ज्यो वेगवेगळी कामां जे आसात पेंडींग आसात ती कामांय कला अकादमीची रोखडी पुराय जातली ताच्याच बरोबर कला अकादमीत आनीक वेगवेगळ्यो नव्यो कार्यावळी ज्यो आसात त्यो आतां ह्यान फुडें आमी सुरू करतले ती कामां जाल्या उपरांत अशा पद्दतीचें वक्तव्य बाबू कवळेकर हाणें केलां हांगाच बाकीचे प्रेक्षक आसात पूण आमचे चडांतर आमचे लोक आसात जे आमचो हांगाचे लोक आसात कला अकादमी स्टाफ आसा प्रत्येकाक एक गर्व जाता आसतलो ही आमची संस्था आमचो फावंडेशन आमचो आमी दीस मनयतात म्हणजे आमी बर्थडे मनयतात असो प्रकार हो
आणि आयज हे 1970 न्ही 70 असा कोण आता हे आमी 46 वर्सां नासले पण जेन्ना मेंबर सेक्रेटरी म्हाका म्हणपाक लागले आनी की अशें करुया आनी बरें तेंच्याय विचार पयलीं लक्षात येयले म्हाका ताबडतोब दिसलें की सारकें आहा तें की फावंडेशन डे करप अत्यंत गरजेचें आहा. फावंडेशन डे केले उपरांत अनेक गजाली जे जे कडेन आमची चलता आतां उल्लेख जालो आमचे इंडियन क्लासीस आसा वेस्टर्न क्लासीस आसात रेपेटरी आसा आर्ट थिएटर आर्ट कॉलेज आसा हे सगळ्यांचे जे जे कितें एक्टिविटी चलता ते थोडक्यात दाखोवपाक संदी मेळटा परफॉर्मन्स दाखोवपाक संदी मेळटा आमकां सगळ्या एकठांय रावन पळोवपाक संदी मेळटा प्रत्येक आमचे सेल कितें काम करता प्रत्येक कडेन कितें एक्टिविटी चलता ते एक प्लॅटफॉर्माचेर एकठांय येवन ते आमी सगळ्यांक बसून पळोवप हें म्हत्वाचें आसता. तातूंत भितर आमचे काही अनेक अधिकारी आसतले ज्यांचे कंट्रिब्युशन आयज खंय तरी संस्थेन काउंट केल्ले आसतले त्यांचो भोवमान करप हे तितली काळाची गरज आसा ती आमी काही गजाली केल्ली आसात कित्याक ज्यांचे जे शाबासकीचे थाप जे हाताक मारपा जाय हेचेर ते आमी मारपाचो प्रयत्न करतात म्हणजे सगळे खंय तरी हेची कदर जावपाक जाय कितें आसता बरी गजाली चडशे हायलायट जायनात एक लक्षात घेयात काही गजाली तुटी आसत वांकड्यो आसत जाल्यार त्यो फास्ट हायलायट जातात पण ज्यो बऱ्यो गजाली आसात त्यो परत परत सांगचे पडटा आनी अशे पद्दतीन ज्यो आमच्यो बऱ्यो एक्टिविटी आसा त्यो आमकां फुडें हाडपाक जाय. तर ह्यो आशिल्ल्यो आयच्यो म्हत्वाच्यो घडामोडी. फाल्यां नव्या घडामोडीं सयत आमी तुमच्या मेरेन येतले. तो मेरेन पळयत रावात राष्ट्र टीव्ही. नमस्कार.